हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हांव समजता सगळीं बरी आसतली म्हण आनी हेल्थी आसतली म्हण. हांवें कितें एमटी कितें जाल्लें न्हू तें हांवें रिफील केलां. डेट्स आसनाय ना मग त्या चारान न्हू कांय आसना. सो बिस्कीट हांवें मागीर ते बिस्कीट घायले. कॅसी मातशें खाता ते बिस्कीट मातशें चॉकलेट ते कोटींग मातशें चड खावपा जायना तोंडा माताय न्हू. सो हांव केन्ना इवनींग चाव घेता सो हांव 1-2 घेता जाल्यो. मातशें चेंजीसूय करया म्हणे तो चेंजूय केले हांवें. मातशें कावंटर बरो दिसत न्हू मागीर कुकिंगूय करूंक बरें दिसता, किचनाकूय येवपाकूय बरें दिसता. सो हांवें मातशें चेंजीसूय केले. सो मातशें थिंग एक वाज दवरला. आनी आतां हांव तुमकां रेसिपी शेअर करतलें टुना पफ पेस्ट्री. सो ती हांव तुमकां शेअर करतां. ही उरत दाल हांवें धुयलो न्हू ती आनी हांवें सुकोवंक घायलेली. हांवें कितें केलें 2 दीस न्हू हांवें बरें वत दिलें ते बरी सुकयल्या आनी आतां हांव ती जारांक घातलें आनी हांव स्टोर करतलें. कितें जाता बरें पोटा जुपकोंक घालूंक मेळटा. आनी तुवें तेन्ना धुयन घायली न्हू ऑयलिंकू ती आख्खी उसळटा आनी सगळें ऑयल न्हू भायर पड न्हू ती बरें दिसना, आख्खी हें जाता धटी जाता. हिंगा हांवें वॅज काडलां. आतां तें म्हाका कातरूंक जाय. सो हांव 2 मिडियम आनियन घेयलाय, हाफ हांवें कॅप्सिकम घेयला, 2 हांवें बटाट घेयलाय, धाकटो पीस हांवें जिंजरा घेयला, 4 हांवें गार्लीक घेयलाय आनी 6 ते 7 हांवें ग्रीन चिलीज घेयलाय. तुमकां कितू जाय ते स्पायसी जाय ते घेयाय. हिंगा आतां हांव वॅज कातोतां. तुमकां जाय जाल्यार पयलीं सगलो वॅज कातरूंक जाता. आतां हांव पयलो न्हू जिंजर गार्लीक पयलीं कातोला, चॉप केला, बारीक केला. मागीर हांवें 2 आनियन हांवें चॉप केल्याय, बारीक केल्याय. हिंगा हांवें गॅस पेटोवन पॅन दवरून ऑयल घायल्या. ऑयल घाता न्हू ती टुना ऑयल घालाय. तुमकां नाल्या जाल्यार न्हू इच ऑयल घालाय. मागीर टुना ऑयल घायल्या न्हू टेस्ट आनी बरो येतलो. कित्याक हांवें टुना टीन मागीर ओपन केलोली सो ताका लागून हांवें घालूना. सो तुम घालाय. मागीर हांवें जिंजर गार्लीक घायलां, चॉप केलोलें आनी तें मातशें भाजिलां. चड भाजूं वचनाकाय, मातशें स्मेल गेलें म्हणटरी मागीर आनियन घायल्यार जालो. आनियनूय तेशें करून ट्रान्सलेट केल्यार पुरो, सारको भाजूं वचनाकाय. हिंगा हांवें 2 बटाट घेयलाय न्हू, म्हळ्यार बारीक चॉप केलाय. चड मोटे दवरनाकाय, बारीकशें केल्यार पुरो. कित्याक तें भाजून रोखडें जाता न्हू आनी खाता आसतना तुका अशें करून मोटें लागपा नाय, दिसता बारीक लागतलें. आनी खाता आसतना बसून कडपा ना तुवें तेतून बटाट घायलाय. मागीर हांवें उदक घेयलां, उदकांत घायलाय कित्याक काळेपणां जावपा. हिंग पियाव भाजून जाल न्हू, सॉफ्ट जाला पियाव तो. आतां बटाटो कांतून दवरलो आहा तो घायला आनी हांव मिक्स करतलें आनी हांव कूक करून दवरतलें. 90% कूक जावपाक जाय तो. हिंगा आतां हांव कॅप्सिकम चॉप कोतां आनी ग्रीन चिलीज आहाय त्यो चॉप कोतलें. म्हाका न्हू कटींग बोर्ड न्हू वुडा लायक जाता. म्हळ्यार सद्या म्हाका आतां प्लास्टिका आहा न्हू ते पेडे करूंक जायना न्हू, बेश्टे भायर मारूंक जायना न्हू. सो ते पेडे जाल म्हणटरी हांव मागीर वुडा यूज कोतलें. आतां सद्या आहा म्हणटरी ते यूज करपा जाय न्हू. आनी म्हाका न्हू वुडा आहा म्हळ्यार तेजे कट करूंक गेल्यार न्हू सो स्लीप जाता कितें कट कोत्ता जाल्यार. हांव दुसरो ट्राय कोतलें बरो मातशें राफीश आसताय न्हू चोवपा जाय. हिंगा बटाटोय जालो न्हू, कूक जालो. सो आतां हांवें कॅप्सिकम आनी ग्रीन चिली घायलाय. मिक्स कोतलें मातशें वोगोत. हिंगा आतां हांव टुना टिना ओपन कोतां, 2 यूज कोतलें. तुमकां जाय जाल्यार 3 पसून यूज करूं जाता. कित्याक पफ पेस्ट्री आहा ते प्रमाणे न्हू तुमी यूज कराय. हांव 2 पफ पेस्ट्री आनी 2 टुना घातां. चड घायलें न्हू टुना जाल्यार तोंडां मातो न्हू, ताका लागून हांव 2 यूज कोतलें.
आनी हांव न्हू म्हाका लायक जाताय न्हू टुनाची ऑयली लायक जाताय. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी दोन भाशेन येताय न्हू, एक उदकाचें येता आनी एक ऑयलीचें येता. तुमी जाय ते भाशेन यूज कराय. ती ऑयल न्हू तुम भायर मात जाल्यार भायर माराय, नाल्यार न्हू होण मात तेदो बसून यूज करूं जाता. हिंगा हांव सोयजान चटणी घेता 2 टेबल स्पून. तुमकां आनी जाय जाल्यार 3 टेबल स्पून बसून घेवपा जाता. हिंगा हांव न्हू स्वीट चिली सॉस घेता 2 टेबल स्पून. हाफ टी स्पून ब्लॅक पेपर पावडर घालता. इदी हांव शुगर घालता, सॉल्ट घालता. हिंगा हांव 2 टेबल स्पून मायोनीज घेता. मिक्स करता. हिंगा हांवें सॉस घायला जावं मायोनीज घायला न्हू. आतां न्हू हो वेट जाला मिक्सचर. सो आम वेट नाका, आम मातशें ड्राय जायो. मातशें आतां तो शिजोया, मातशें ड्राय कोरया. आनी ड्राय जालें म्हणटरी न्हू मागीर आमी टुना टीन हांवें ओपन केल्ली न्हू, ड्रेन करून दवरली, तीं घायलें आनी तीं घालून हांव मिक्स करतलें बरें करून. हो टायम न्हू आतां मातशें चॅक कोराय, कित्याक मीठ जाल्यार मीठ घालाय, साकरी जाल्यार साकरी घालाय. जावं तुमकां मातशें स्पायसी जाय जाल्यार आनी स्पायसी सांग उडोवपा जाता, चॉप केलेलो, नाल्यार सॉसूय उडोवपा जाता. सगलो मिक्स जालो म्हणटरी आतां ड्राय जालो हो मिक्सचर आतां टुनाचो. आतां हँडफूल हांव कोरियँडर घायल्या आनी हांव मिक्स करतलें. आतां हांव गॅस बंद करता आनी थंड जावपा दवरता. हिंगा हांवें 2 पफ पेस्ट्री रोल घेयल्याय. तुमच्यान न्हू 3 पसून घेवपा जाता. सो हांव दोनूय यूज करता. हांव दिसतो फिलींग घातलें, तुमच्यान उण पसून घालूं जाता. नाल्यार चोडूय उण घाल जाल्यार न्हू ते खाता आसतना फकत पफ पेस्ट्री लागतले, पिठू लागतलें. तेका लागोन हांव दिसतो घातलें आनी हांवें तो मिक्सचर केलो न्हू, दोनूय एका केला. आनी न्हू ओपन कोता आसतना न्हू हुंटोताय, मातशें स्लोली ओपन करूं पडटा. आनी हुंटोलें न्हू मातशें हात लायाय तेका, मातशें बोट लायन प्रेस करूं पडटा. आनी हांव हिंग कट कोत्तोलें, दिसतो शीट कट कोत्तोलें. कित्याक तुमकां जाय ते भाशेन मातशें व्हडलें जाय व्हडलें कोराय, कितू जाय ते भाशेन तुमी हें कोराय, कट कोराय. हांव हिंगा 8 शीट हांवें केल्याय. आनी हिंगा हांव तो मिक्सचर न्हू डिवायड कोत्तोलें, कित्याक 2 पेस्ट्री हाय न्हू त्यो. एक पेस्ट्री हांव फ्रोझन करून दवरतलें आनी एक पेस्ट्री हांव तो यूज कोत्तलें आतां खावपा. हिंगा हांव 2 पेस्ट्री शीट घेयल्याय आनी आतां हांव फिलींग घातलें. तुमी कितू जाय तें घालाय. आनी हांव न्हू फॉक घेतलें आनी प्रेस कोत्तलें. तुमच्यान फॉक बी घेयना, प्रेस करूं नाका न्हू, कोनाकाय. सो मातशें प्रेस करूं पडटा, कित्याक ओपन जायना जावपा. हिंगा हांवें बेकींग ट्रे केल्या, पाचमेंट पेपर घायला वयल्या. आनी हांवें टुना पफ पेस्ट्री रेडी केल्यो त्यो दवरल्या हांवें. आनी मागीर हांव वयल्या तेका एक वॉश लायतलें, ब्रश मारता तेका एक वॉशान.
हिंगा हांवें ओवन स्टार्ट मारला. हांवें डिग्री 160 दवरल्या. तुमच्यान 170 पसून दवरूंक जाता. स्लो दवरले न्हू बरी जायन येताय त्यो. आनी फास्ट दवरले न्हू ते मागीर वयल्यान उज येता, करपोन वयताय. सो तेका लागून हांव स्लो दवरता. आनी 40 मिनट्स हांवें टायमींग दवरला. हे आतां टुना पफ पेस्ट्री रेडी जाल्यो. हिंग मातशें सिटींग रुमा हांव मातशें क्लीन कोत्ता. ते फ्रूट हाडलो सो तो फ्रूट मातशें घाता बास्केटीन. आयज हांवें धाकटीशी रेसिपी शेअर केल्या टुना पफ पेस्ट्री. ही लायक जाली जाल्यार प्लीज लायक कोराय, शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब करूंक विसरो नाकाय. आनी बेगीन मेळटलें हांव नेक्स्ट व्हिडिओ. काळजांतान मोग आसूं. कीप स्मायलिंग अँड ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरी.